What is engineering? Let's take a moment to think about your morning. The alarm on your phone goes off at 7:03. You drag yourself to the shower and blast yourself with perfectly warm water in an attempt to wake up. You smear your toothbrush with too much toothpaste and scrub yourself into a foamy mess of minty freshness. You're running late, so you skate downtown, weaving through the commuters, dart across the road, barely making the lights, and jump on the train just before the doors beep shut. There's a couple of stops to go, so you pull out your phone and play a few games of Angry Birds. Alarms, trains, traffic lights, video games, toothpaste, all these things were made possible by engineers. But what prompts an engineer to improve our world? Well, they solve problems. Problems are an engineer's inspiration, and maths and science are the creative tools they use to solve them. Problems like making your alarm go off at the right time, or making sure your toothpaste has just the right balance of chemicals to give you that perfect smile, or even making a game so addictive it's almost impossible to put down, if that really is a problem. Now let's head over to the airport and jump on an aeroplane. Aeroplanes. They're so easy to take for granted. But don't forget, you can fly! Before aeroplanes, flying was quite a bit more challenging. Every bit of your plane has been touched by engineers. A mechanical engineer designed the engine. A mechatronics engineer devised the controls. The fuel? Extracted by mining engineers and refined by chemical engineers. The navigation systems? Electrical and software engineers created those. Yep, a whole team of engineers. Now we've landed in Dubai, home of the Burj Khalifa. It's the world's tallest building at 829.8 metres high. It's also in one of the world's hottest environments, reaching up to 50 degrees in summer. One of the difficulties of building the Burj was trying to figure out how to set 45,000 cubic metres of reinforced concrete in such extreme weather. The solution? A clever method of pumping iced liquid concrete into the 55,000-tonne steel frame during the night. The result? A building that's vertically over 800 metres high, rather than horizontally all over the ground. Now let's jump into our time machine and go back to Saturday. Saturday, March 1932. The Sydney Harbour Bridge is about to open. The bridge is a marvel of civil engineering, and a pretty cool place to set off some fireworks. Since 1815, people had been talking about building a bridge to connect the two sides of the harbour. The problem was that the harbour was so incredibly wide. How could a bridge span such a width and support its own weight? The solution? The Romans! Well, actually it was an idea they came up with. The arched bridge works by transferring the weight into horizontal forces and bracing them at the ends of the arch. But what about the future? What problems will engineers solve next? Will we finally have affordable solar power? Or robots that can perform life-saving surgery? Or a building that's so tall your view is of outer space? Or how about finally engineering a working hoverboard? Seriously, we've waited long enough. So what is engineering? It's solving problems. It's taking crazy, out there ideas and seeing if they're actually possible. And when they are, the idea is shared with the world to make all our lives better. So, what problems do you want to solve? कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. Gayan Korea, A24, page 12.
संकोष्टांनी सोता तुका हुस्क्या कोंडीन सोता तुका खुशालपणान सोता तुका सगळीं कोंडीन सोता तुका दिसा वांदोड उदेताना काळजांतले उद्गार सोडटा आयच्या दिसा जेचे सोरभुसोत तुका दोन्या ते भेटोयता संकोष्टांनी सोता तुका हुस्क्या कोंडीन सोता तुका खुशालपणान सोता तुका सगळीं कोंडीन सोता तुका. Itessa engineers. Sot mantan devaak sor podbitar papak sorgan pitumiच्या रोसणाराक आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीत सांबाळलो आंकवार गोरी थंय जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोयत सोंसले ताका कुसार चडलो तो मेलो आनी ताका लिकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करून घेतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भक्षणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कुडपेन बोलेले सुरेश पोजिटाय आसा वस्त्र्या मरें तूं सोदो आनी सुरोचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर मिनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कुडपेन बोलेले सुरेश पोजिटाय आसा वस्त्र्या मरें तूं सोदो आनी सुरोचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर मिनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कुडपेन बोलेले सुरेश पोजिटाय आसा वस्त्र्या मरें तूं सोदो आनी सुरोचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर मिनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सुरेश पोरा आमच्या मोगाल देवा तुजे थावन तुवें राष्ट्रां उपजायली ह्या राष्ट्रांत रावतले तुजे पोरशेचे जोडटोन घेवंक आनी तांच्यो गरजो वळखूंक तुवें पाठशाय फुडारी आनी प्रवारी नेमले तशेंच इंजिनियर्स आपलो वावर बरे तरेन करूंक तांकां जानवाय आनी बरी बूद दिवन म्हूण भक्तीन ह्या तेसाचो वांटो आमी तुका भेटयता. आयच्या दिसा आमी नियाळ्ळा ऑर्काचे गूट पयलो गूट सोमी जेजू ख्रिस्त आपलेच पोतवेन तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जाता. देवाचें उतर पूण ताणें म्हणलें भिवूं नाकात कुर्सार मारलोल्या नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जीवन केलो तो हांगा ना ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. Magne, engineers are responsible for the innovation and development of new products and services, technologies and processes. ह्या मिस्तेरान सगल्या इंजिनियरांनी आपलो वावर बरे तरेन करूंक आनी पोरचेक फावो तसल्या फायद्याच्यो उदरगती फुडें हाडूंक मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या
तुझें नाव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तरणेन पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोललेले, सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा, उस्तऱ्या मोदें तूं सदय, आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले, सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा, उस्तऱ्या मोदें तूं सदय, आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले, सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा, उस्तऱ्या मोदें तूं सदय, आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले, सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा, उस्तऱ्या मोदें तूं सदय, आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले, सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा, उस्तऱ्या मोदें तूं सदय, आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले, सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा, उस्तऱ्या मोदें तूं सदय, आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले, सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा, उस्तऱ्या मोदें तूं सदय, आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले, सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा, उस्तऱ्या मोदें तूं सदय, आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले, सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा, उस्तऱ्या मोदें तूं सदय, आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले, सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा, उस्तऱ्या मोदें तूं सदय, आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हजे जेजू भोगोस आमकां, निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोग करूंक चड गरज आसलेल्यांक. Man, no man, no man, Marie. No man, no man, no man, Marie. दुसरो गूट. सोमी जेजू क्रिस्त जीवन जातोच 40 दिसांनी पोरसोलीत स्वर्गार चडलो. देवाचे उतर आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतोच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसलो. मागणे. At its heart, engineering is about using science to find innovative practical solutions. It is a noble profession. जायतीं तरणाटीं उदरगत करूंक सायन्स घेवन इंजिनियरींग शिकतात. तांचे शिकप फायद्याचे जावंक आनी ह्या समाजाक तरेतरेची वेगवेगळ्यो उदरगत सोडून काडूंक मागुया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी,
आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोज थायन आसा उस्त्र्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूज येसू भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोज थायन आसा उस्त्र्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूज येसू भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोज थायन आसा उस्त्र्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूज येसू भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोज थायन आसा उस्त्र्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूज येसू भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोज थायन आसा उस्त्र्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूज येसू भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोज थायन आसा उस्त्र्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूज येसू भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोज थायन आसा उस्त्र्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूज येसू भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोज थायन आसा उस्त्र्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूज येसू भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोज थायन आसा उस्त्र्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूज येसू भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोज थायन आसा उस्त्र्यामध्ये तू सोद्यो आणि सोद्यो तुझो पूज येसू भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन हे म्हज्या हे म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज नमान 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 मारिये नमान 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 मारिये तिसरो गोट स्वामी जेजू क्रिस्त सरकार वेतोस पाठविल्लो देव स्पिरीट सांताक केनेकलेत म्हणलोले सुवातेर सोयांक वार मारये आनी आपस आसले देवाचे उतर ती सगळी पवित्र आत्म्यान बोलली आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो उलोवपाचो गूण घेवन ती वेगवेगळ्या भासांनी उलोवंक लागली मागणे art without engineering is dreaming. Engineering without art is calculating. जायते इंजिनियर्स देशाचो आनी लोकांक फायदो करचे सुवातेर आपल्याचो फायदो पळयतात. ते जे करतात ते वायट म्हूण वळखून घेवंक बऱ्या रस्त्यार चलोवंक आनी समाजाक फायदो हाडूंक मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं,
तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बसयता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड बरो. नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये. चवथो गूट सोम्या जेजूच्या मरणा उपरांत 6 वर्सांनी आंकवार मारयेक कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. देवाचें उतर म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. मागणें टू द इंजिनियर्स द ग्लास इज ट्वायस एज बीग एज इट नीड्स टू बी. जायते इंजिनियर्स आपल्याक उणें करून दीस आनी रात फकत समाजाक बरें दिवंक वावुरतात. तांच्या ह्या त्यागाक बरें फळ तांकां मेळूंक मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोज येतानसा वस्त्रा मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोज येतानसा वस्त्रा मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोज येतानसा वस्त्रा मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोज येतानसा वस्त्रा मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोज येतानसा वस्त्रा मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोज येतानसा वस्त्रा मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोज येतानसा वस्त्रा मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोज येतानसा वस्त्रा मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोज येतानसा वस्त्रा मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोज येतानसा वस्त्रा मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे हे म्हज्या म्हजे जेजू बगूंक आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलोल्या. नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये. पांचवो गूट. पवित्रित्वेन आंकवार मारयेच्या मस्तकार मुकुट घालो आनी केली तिका स्वर्गा आनी संवसाराची राणी. देवाचें उतर. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या परजोळान न्हेसलोली एक बायल. तिच्या पांयां तळा आसलो चोंदरीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. मागणें. Engineers create which has never been before. इंजिनियर भाव नव्या नव्या उदरगतीक वेंग मारून येवजण्यो भायर हाडून सोडटात. पूण तांच्या ह्या रस्त्यार जायत्यो आडकोळी येतात. त्या आडकोल्या वेळार तांणी देवाक फुडो घालूंक आनी ह्या अडचण्यांक ते स्वतान फुडो करूंक मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो कितें आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणेंत पडून दिवं नाकाय
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदाकाल आमेन. हे म्हज्या जेजूस भोगोस आमकां निवार आमकां हेमपणाच्या उज्यांतली वो स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज. नोमान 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 मारिये, नोमान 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 मारिये. सर्वेस्परा देवा आमची काकूत कर, क्रिस्ता सोमिया आमची काकूत कर, सर्वेस्परा देवा आमची काकूत कर. क्रिस्ता सोमिया आमकां क्रिस्ता सोमिया दोयन आमकां देवा सर्गींच्या बापा आमची काकूत कर, देवा पुत्रा संसाराच्या सर्वंडारा आमची काकूत कर, देवा पवित्र आत्म्या आमची काकूत कर, पवित्रित्वेच्या एकल्याच देवा आमची काकूत कर. भाग्यवती मारिये आमचे पासोत माग, भाग्यवती देवाचे माये आमचे पासोत माग, भाग्यवती आंकवारींचे आंकवारी आमचे पासून माग, क्रिस्ताचे माये आमचे पासून माग, पवित्र सभेचे माये आमचे पासून माग, देव कृपेचे माये आमचे पासून माग, बो नितोळ माये आमचे पासोत माग, बो निर्मोळ माये आमचे पासोत माग, बश्ट नासलोले माये आमचे पासोत माग, खत लागूंक नासलोले माये आमचे पासोत माग, मोगाळ माये आमचे पासोत माग, अजपांचे माये आमचे पासोत माग, बरे बुद्धीचे माये आमचे पासोत माग, रोशनाराचे माये आमचे पासोत माग, सर्वंडाराचे माये आमचे पासोत माग,
भोशाणे अंकवारी आमचे पासत माग मान फावो असलोले अंकवारी आमचे पासत माग उनोत फावो असलोले अंकवारी आमचे पासत माग पोतवेदार अंकवारी आमचे पासत माग काकुत्सार अंकवारी आमचे पासत माग विश्वासी अंकवारी आमचे पासत माग नितायेच्या आरशा आमचे पासत माग जानवाईच्या ठिकाणा आमचे पासत माग आमच्या संतोषाच्या प्रेस्ताव आमचे पासत माग देव कृपेच्या आयडना आमचे पासत माग मानाच्या आयडना आमचे पासत माग उपटा देवोत्सवाच्या आयडना आमचे पासत माग गुटाच्या रोजा आमचे पासत माग दाविदाचे तोरी आमचे पासत माग मार्फिनचे तोरी आमचे पासत माग बंगाराच्या घरा आमचे पासत माग एकवटाच्या आर्क आमचे पासत माग सोर्गींच्या दारवंट्या आमचे पासत माग फांत्या वेल्या नोकेत्र आमचे पासत माग पिडेवंतांचे भलायके आमचे पासत माग पातक्यांच्या आश्रया आमचे पासत माग दुखेस्तांचे बुसवंडारे आमचे पासत माग क्रिस्तावांच्या आलाशिऱ्या आमचे पासत माग बोडव्यांचे राणीये आमचे पासत माग पात्रियार्कांचे राणीये आमचे पासत माग प्रोफेतांचे राणीये आमचे पासत माग अपोस्तलांचे राणीये आमचे पासत माग मार्तरींचे राणीये आमचे पासत माग कन्फेसरांचे राणीये आमचे पासत माग अंकवारींचे राणीये आमचे पासत माग सगळ्या भक्तांचे राणीये आमचे पासत माग स्वयंबाच्या खतावीन गोद सांभाळलेले राणीये आमचे पासत माग कुडी आत्म्या सहित स्वर्गार वेलेले राणीये आमचे पासत माग बो पवित्र रुसाईचे राणीये आमचे पासत माग सवस्काईचे राणीये आमचे पासत माग देवाचे शेलिये संसाराची पातकां काडटले आमकां बोगोस सायब देवाचे शेलिये संसाराची पातकां काडटले दोयेन आमकां आयक सायब देवाचे शेलिये संसाराची पातकां काडटले आमची काकुतभर नमानरणीये काकुतीचे माये तूंत घे आमचे जिवीत अमृत आनी परवासो आमी पोदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता या दुखाच्या कोंडात आसतना सुस्कार सोडून रुद्दाम करून माये तुका प्रार्थना आमचे दयाळ शरादिनी तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कोणवाले आनी मोग घाल दुलो बांकवार मारिये या पदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखोय भाग्यवती देवाचे माये विनोती कोर आमचे पासून जे जेजू क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवती आंकवार मायेच्या भोव पवित्र रुजायेचे मिस्तेर आमी नियाळटा तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी बासायलेलें आसा तें आमकां मेलोशें कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थंय अशें जावं बापसाबाच्या ड्रेसा पासत आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित जावं तुज्या रायज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार न मान मुरे कुरपेन बोलेले सुरेश पोचिताय आसा वस्त्र्या मदें तूं सोदो आनी सुदोचो पूज जेजू भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोय बाबा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काळ आमेन सुरेशपुरा आमच्या दोयाल बापा आयज खेरीर भाशेन आमी जेजूचेर आनी आमचे आवय मारयेचे दिश्ट घालून हो वेल मागण्यांत सारला ह्या मागण्या वरवीं सगळे आमचे इंजिनियर्स आपल्या जिविताची नवसोरणी करूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी मारये भाशेन ते वाटेन थंय आपले वावरान जेजूची बरी खबर व्हरूंक तांकां आदार दी आनी तशेंच
SFO ची बाबयणां आयच्या तेर्साची मांडावर करतात ती ह्याच जेजूचेर खोल विश्वास धरून आनी आपल्या जिवितान फलादीक जावंक आमचे मागणें चालू दवरुया. गायन करुया E12 पेज 84. तुझी पळवेपणा कोशिनी आयतेल्या तुझो गोनीत मोग कसो म्हूण विसरल्या तुझी पदवी महिमा कोशी पळयतेल्या तुझे उपकार दोनिया कशे बादयतेल्या स्वर्गानी संसार ही तुझी नौला चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोतया दासुडातानी तुवें आमकां दिल्या सासनाच्या सासना गायता तुझी महिमा तुझी बळेपणा कोशिनी आयतेल्या तुझो गणीत मोग कसो म्हूण मेस्तेल्या तुझी